कितें विशय जाल्लो आसा सविस्तर रिपोर्ट म्हाका दिल्लो आसा आनी हांवें एक प्रेसाक किंवा 2 वाहिनीक हांवें म्हणिल्लें नाशिल्लें की जो पर्यंत रिपोर्ट येना, कारण तो टेक्निकल ग्लिचीस आशिल्ल्यो तो पर्यंत हांव कांय उलोवपाक शकना. आनी त्याच अनुशंगान आज ब्रीफ करपा खातीर त्या इन्सिडंटाचें क्लेरिफिकेशन दिवपा खातीर हांव तुमच्या मुखार आसा. म्हजे बरोबर उपस्थित आसात म्हज्या कला अकादमीचे मेंबर सेक्रेटरी श्री अरविंद कुटकर आनी आमचे कला अकादमीचे मॅनेजर श्री सुशांत नायक. जसो रिपोर्ट दिला तसोच हांव तुमच्या मुखार सादर करता. द लायट फ्लिकरिंग इन्सिडंट that took place on 13/4/2025 is very unfortunate. Prima facie, it is not due to the human error, and it is only because of the technical problem cropped in the stage lighting system. Currently, the entire light system in Dinanath Mangeshkar Kala Mandir is made up of LED lights manufactured by Canara. These LED lights are connected in a looping circuit, which means each light is connected in a chain. Even one light in this series has a fault, it can cause problem in the entire circuit and leads to all lights malfunctioning. The maintenance of the present lighting system is done by the contractor under the defect liability period under contract with the PWD. We understand that the service and the maintenance is being done by the contractor periodically. On 13/4/2025, the Marathi play Purush started at 3:37 p.m. without any problem. However, at around 4:40 p.m., one of the stage lights started flickering, and subsequently all stage lights started flickering. The light operator of the production and senior technical assistants of the Kala Academy tried to fix this problem from the console, however could not fix it. The light technician realized that the error is in the system and the play had to be halted for 10 minutes, which later was resumed by way of providing halogen lights. Fixing this problem with the lights was also not possible as the play was ongoing and the stage had a full setup which posed obstruction for lowering the light batten, and also would have consumed time in checking each and every light on the batten. After the play, the entire light batten was lowered and thoroughly checked. It was found that one of the blinder light was having an error. The technical team immediately bypassed this blinder light through a loop and lighting system was restored to normal. We have communicated this incident to the PWD, thereby requesting to direct the contractor to get the lighting system thoroughly checked by authorized service personnel. Kala Academy also has decided to have an alternate backup plan in order to overcome such situation with a more reliable tungsten filament lighting system. Kala Academy has also communicated the shortfalls in the existing light system to the PWD, requesting them to rectify and upgrade the lighting system as per the requirements. PWD is already working on it. The existing lighting system will be upgraded in view of the inputs given by the stagecraft and lighting committee and also the task force committee. Second, sound system usage during the performance Purush Marathi drama. After the performance, Shri Sharad Pokse spoke to the media and stated that the production used its own sound system and did not use the Kala Academy setup provided by the Kala Academy. In this regard, the on-duty sound operator, Shri Amarnath Naik, confirmed the following. All characters in the play used lapel microphones, that means wireless mics, one on the body. The play's technical team brought and used their own sound mixer to control the lapel mics. Additionally,
They installed 2 powered speakers at the front of the stage facing the audience. However, their entire system was connected to public address, that is called PA system of the Kala Academy Theatre. हो आजचो जो विषय जो आशिल्लो त्या संदर्भात मी तुमचे मांडिल्ले आसा. परंतु 2 गोष्टी हांव हायलायट करपाक सोदता की पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान आणि व्हिडिओतल्या माध्यमांतल्यान थंय आमचे टेक्निकल टीम किंवा टेक्निकल स्टाफ कोणूच नाशिल्लो ही अत्यंत चुकीची गोष्ट जावन आसा. कारण म्हजो टेक्निकल स्टाफ जो आशिल्लो तो आमचे कंट्रोल बॉक्स जो आसा आणि तेंचो जो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो आणि सावंड ऑपरेटर जो आशिल्लो तो ऑर्केस्ट्रा पिटांक बशिल्लो आशिल्लो. आमचो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो तो ऑडियन्स लायट ऑपरेशन करता आनी ती बंद करता किंवा चालू करता आनी तातूंतल्यान वयर येवप म्हळ्यार थोडोसो आमकां एक 1 मिनीट तर लागता. आणि आमचो टेक्निकल स्टाफ जो आसा तो स्टेजीर येवपाक शकना, बट ही वॉज एसिस्टिंग टू द तेंचो जो टेक्निकल जो स्टाफ जो आशिल्लो जो कोण लायटिंग करतालो समज दिसाक हय ताजे बरोबर आशिल्लो. आणि दुसरी गोष्ट तांणी जे म्हणिल्लें जें आसा आमी कला अकादमीचो सावंड वापरना हें अत्यंत चुकीचें विधान जावन आसा. आमचे गोंयचे कलाकार महाराष्ट्रांच्या विविध रंगमंचाचेर चडिल्ले आसात आणि स्वता एक आर्टिस्ट ह्या नात्यान हांवूय तुमकां ते सांगपाक सोदतां. बरेचशे जाणांक कन्फ्युजन आसतलें. हांवें म्हणिल्लें आसा की प्रत्येक आर्टिस्टान लेपल मायक किंवा कॉलर मायक वापरला आसा. ज्या वेळाचेर आमी सुद्दां नाटक घेवन भायर वतात त्या वेळाचेर आमी सुद्दां आमचो स्वताचो कॉलर मायक आणि बाकीचो सगळो तो थिएटर जो साहित्य जाय पडटा आमी घेवन वतात कारण आमकां ताका संवय आसता. हेजो अर्थ आमचे कडेन कॉलर मायकूय आसा बाकी सगळें आसा, बट दे हॅव यूज देअर ओन आणि 90% ऑफ द प्रोडक्शन युजींग देअर ओन कॉलर मायक सो दॅट दे आर फॅमिलियर विथ दॅट सिस्टम. आणि म्हणूनच 2 गोष्टी तांच्यान जे म्हणिल्ले आसा आनी आमचे जे एलिगेशन जे आसा ते फॉल्स आसात. म्हजे टेक्निकल जे भुरगे जे आसा दोनी आशिल्ले तांकां हांवें तुमचे मुखार हाडिल्ले आसात. तातूंत भितर अंकुश आशिल्लो, अमर आशिल्लो, रामदास आशिल्लो आणि नारायण हो सुद्दां हेल्पर ते दिसा त्या नाटकाच्या माचे कडेन विंगेन भितर आशिल्लो. आता एकंदरीत हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो की जे कला अकादमी आपले स्वता आवय अशें म्हणटात, ज्या कला अकादमीचे एक 2 मिनटाचो विषय तेजे फाटल्यान वेरी नेक्स्ट डे आज 17 तारीख 14 तारखेक म्हाका दिसता तुमी जर एखादे प्रेस रिपोर्टर जर आमचे युगनायकाचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराची जयंती साजरी केल्ली आशिल्ली बरोबर 10:30 वरांचेर आणि सांजे त्याच माचयेचेर नाटक जाल्लें आसा आणि आमी तातूंत भितर कांयच बदल घेवना. फक्त जो बायंडर जो आसा तो आमी बायपास केल्लो आसा. हो फक्त एक टेक्निकल एरर आशिल्लो. इट इज नॉट अ ह्युमन एरर. हेंच तुमकां आमच्या मुखार सांगपाचें आसा. हांव इतलेंच सांगतलो वता वता. खास करून जर शरद पोंक्षीक एखादें जर मराठी या कोंकणी जर कळना जाल्यार हांव इतलेंच म्हणटलो, आदरणीय शरद पोंक्षे साहेब तुम्ही गैर बोललात त्यापेक्षाही तुम्ही गैर लोकांच्या नादात फसलाच एवढंच मला तुम्हाला सांगायचं आहे. थँक्यू. आमचो टेक्निकल अवे हो अरुण आहा. आता तेन कोणाक उलो मारलो कितें मारलो तेजो जो एसिस्टंट जो आसा तो एसिस्टंट सांग रे तुका कितें इन्सिडंट आसता तुमच्या मुखार सांग कितें आसता. हांवें ताकाच हाडला फाल्यां सकाळी हांव वयर आसलो आनी तेंचो मनीस आसलो तो लायट ऑपरेटर ऑर्केस्ट्रा पिटान आसलो. पयलींच एक जाली पळय म्हाका येयलें कित्याक तेंच्यांनी फ्लिकर लायट यूज केल्ली नाटकान. आतां तोच इफेक्ट असो म्हाका येयलो पूण हांव पळयत रावलो. परत जाल्यार परत आनीक जावपा लागलें. खूब तेणी तितक्यान म्हाका असो फाट करून हात दाखयलो. हात करून हांवें मोबायल पेटयलो ताका दाखयलो म्हणजे हांव येता राव म्हणून आनी हांव सकयल धांवलो. हांव डायरेक्ट गेलो तेजे कडेन. ते कितें उलयता पळय तें म्हाजेर चड लक्ष ना. म्हाका हें जालें तो प्रॉब्लेम जाला आनी हांव तितूर रावलो. मागीर हांव भितर गेलो आनी भितर इनकमर बंद केलो म्हणजे मेन लायट कित्याक शटडावन घेता म्हणटा पळय कॉम्प्युटराचें तशें करून पळोवया म्हणलें. अशें जालें तें. हांव रोखडोच गेला तशें ना अशें ना. फक्त हांव तेजे कडेन कित्याक तो कितें सांगता पळय तें आयकोंक रावना. हांव म्हाजें काम करीत गेलो म्हणजे त्या टायमार कितें प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय न्ही. इन टर्म्स ताका सांगपाक जाय की आपूण आपली जी ड्युटी जी आसा तो प्रॉब्लेम जो जाल्लो आसा तो सॉल्व करपा खातीर ही वॉज एकंपनी विथ हीज ओन
प्रोडक्शनाचो जो टेक्निकल एसिस्टंट जो आशिल्लो जो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो तेजें नांव वैभव पिसाट, तेजें नांव सुद्दां आमी हाडिल्लें आसात. ताजे बरोबर तो आशिल्लो. इतलेंच ताका सांगपाचें आसा. सर वन मोर तुमी मेन्शन केलें तितून की तुमी अपग्रेडेशनान हे घातलें लायट्स कितें एक्झॅक्ट अपग्रेडेशन ना एक्चुअली कशें आसा आमी ह्या संदर्भात आजची गोष्ट ही ज्या वेळाचेर लायट्स विश्वकरण आसा ज्या वेळाचेर आमी ही कला अकादमीचो नाटक किंवा बाकी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आयली त्या वेळाचेर आमी एक गव्हर्मेंटान आमी एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आशिल्ली जुलय इन द 2024 आनी त्या कमिटीन तातूंत भितर आमचो कला अकादमीचो टेक्निकल स्टाफ आशिल्लो आनी बाकीचे आमी भायल्यान घेतलेले आशिल्ले. तातूंत भितर आशिल्ले श्री गौरीश भगत, श्री सुशांत नाईक, निलेश महाले, सतीश गावस, रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ PWD अँड रिप्रेझेंटेटिव्ह कॉन्ट्रॅक्टर. हे आमी ऑलरेडी तांकां बाबा कितें आमकां आनी शॉर्टफॉल आसात जर एखादें दिसलें BOQन भितर आमी पयलू कितें घातिल्लें आशिल्लें आनी तें जर आनी कितें जाय आमकां रिवायव करपा खातीर त्या संदर्भात एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली आणि ह्या कमिटीन एंटायर रिपोर्ट दिलो. एंटायर रिपोर्ट दिले नंतर म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चरान एंटायर रिपोर्ट आमी PWD दिल्लो आसा की आमकां ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जावपाक जाय तो विशय आसा. खंयचो ना पण जेन्ना म्हणजे टास्क फोर्सा फुड्यान हो विशय येयलो कमिटी तेन्ना टास्क फोर्साक PWDच्या लोकांनी सांगलें की अशी कमिटीच कॉन्स्टिट्यूट जावंक ना म्हणून. टास्क फोर्साच्या मिटिंगेन जेन्ना येयलो आणि जेन्ना सीएमान विचारलें की PWDच्या ऑफिसरांक की अशी जाल्यार ती जावना म्हणून सांगलें. हय गोमंतकाचो हय ना कार्ड ना म्हाजे कडेन. इज दर एनी गोमंतक रिपोर्टर वरी सांगपाक सोदता की आमी कॉन्स्टिट्यूट कमिटी केल्ली आसा 12/07/2024. टास्क फोर्स कमिटीचेर म्हाका कांय खबर ना. सोबत तेजे पेक्षा जर तुका चड कर म्हायती जर आसा जर जाय जाल्यार टास्क फोर्स कमिटीचे आमचे एक मेंबर सेक्रेटरी आसा. ही कॅन गिव यू द मोर फीडबॅक ऑन दीस. आय कॅनॉट कमेंट ऑन दीस. पण अशें जाल्लें आणि बरें जेन्ना जुलयन जाल्लें जाल्यार जुलयन ही जाल्ली जाल्यार आतां पर्यंत कितें घेतल्या. सो वन मोर थिंग इज दॅट वॉट आय वॉन्ट टू नो इज दॅट वेन यू टॉक अबाउट टेक्निकॅलिटीज तेणी म्हणटात तेंचो सिस्टम कितें घातलो तेंचे हाव विल इट वर्क विथ युअर सिस्टम इन कला अकादमी. इट वोंट वर्क न्हू. तुमची कितें सिस्टम आहा ते डेफिनेटली साऊंड सिस्टमाच्यो ना डेफिनेटली इट विल नॉट वर्क विथ दॅट सेम थिंग न्हू सर. ना एग्जॅक्टली आतां कशें आसा न्ही आतां हो साऊंड सिस्टमाचो विशय आसा. एक्चुअली आमचे कडेन ऑलरेडी इन हाऊस आहा इन बिल्ड आहा पण काही जण आपले स्वतः इझी खातीर ते काही गोष्टी घेता. हो विशय तेका आमी स्टेज गियर म्हणटा. कित्याक सांगता क्लॅरिटी तुका सेम मेवची ना तितून केन्नाच. दॅट इज द प्रोडक्शन्स न्ही डिसिजन न्ही. इट इज हीज कॉल न्ही. इट इज हीज कॉल. सो ह्यो आतां LED लायट्स आसा तेंचे प्रॉब्लेम केले म्हणटा तुमी रायट. कितें म्हणटा LED लायट्सान प्रॉब्लेम केला आतां नाटकाक. एक ब्लायंडर जो आसा तो ब्लायंडर एक फॉल्ट मेळ्ळो. सो टेक्निकल आतां तेजे प्रिव्हेंटिव्ह म्हणून तुमी कन्स्टंट लायट सिस्टम ही लायट सिस्टम आसा जी नाट्यगृह म्हणून आहा तेज्या खातीर ही सिस्टम बरोबर आसा हो प्रश्न. टास्क फोर्साचे कमिटीचे कितें ना हो प्रश्न कित्याक LED वापरिनात आणि हेच तुमकां कमिटीनी सांगलां. कमिटीन म्हणजे ह्या जी कमिटीन तुमी जी कमिटी केल्ली तेजो रिपोर्ट जो येयला तो रिपोर्ट हांवें वाचला. त्या कमिटीन सांगलां की हे बरोबर ना म्हणून. तू जर कमिटीन जर वाचला अशें जर म्हणटा जाल्यार आत्तां तूं म्हणपा लागलो मरे अशी कमिटी केन्ना आमी स्थापन करूं ना अशें PWD अशें तूं हांगसर सगळ्या कॅमेऱ्याचे मुखार आसा दोनूय गोश्टी बरोबर ना एक कितें उलय अशें PWDच्या लोकांनी सीएमान सांगलें की करूं ना. म्हाका कांय खबर ना. तुमकां कांय खबर ना. सर तुमचे इश्यूज आसा न्हू ना तुमी जर प्रेस आसा न्हू जाल्यार तुमी एक ID कार्ड दाखय आमकां आमी प्रेस म्हणून मागीर आमचो जर तुमी ना न्हू जाल्यार तुमी मागीर विचारूं शकता. आफ्टर प्रेस तुमी विचारूं शकता. ना आमच्या मदीं कितें की आतां आमी प्रेस खुफुसां जाता की आमी आतां प्रेस म्हणून येयला जाल्यार तुमी एक ID दाखया न्हू. हय एक ID दाखया न्हू आमी कांयच म्हणिना न्हू जर आसा जाल्यार. एक एरर म्हणून येयलो LED लायट्स
एक फूल एकूच इंस्टिट्यूट आसा ते आतां सेपरेट करपाक लायक ना आम्ही स्प्लिटर्स आम्ही म्हणते रिपोर्टान आम्ही ऑलरेडी मेन्शन केल्ले आसात आमचो जो रिपोर्ट गेल्लो आसा जी आम्ही कमिटी जी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आसा तातूंत भितर आमी सगळें मेन्शन केलें PWD केल्लें आसा. तुम्ही आता PWD कळयला म्हणटा कितें कळयला एक्झॅक्टली टॅक्निकल पॉयंटान क्वॉलिटी कमी आसा जितले जे बसयला पळय कितें एक्झॅक्टली ना एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट जो DOP भितर नाशिल्लो काय न्ही जे मागीर आमची कमिटी आमकां एक्स्ट्रा आणि लायट मोर इफेक्टीव करपाक खातीर आमकां थोड्योश्यो काही गोष्टी जाय त्या संदर्भात PWD ऑलरेडी आमी केलेले सो थंय वॉरंटी पिरियडाचेर आसा आसा. आतां हे दोन गोष्टी आसात तुजें कितें म्हणटा पळय डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता तातूंत भितर आमी कोणाकूय हाडलो आमी ती नाल्यार फाल्यां सकाळी डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड इज नल एंड वॉयड जाता काय न्ही हो विशय आहा म्हणून थोड्योश्यो काही गोष्टी आमचे कडेन ब्रेक आसा. डेफिनेटली आमी ज्यो काही गोष्टी ज्यो सांगिल्ल्यो आसा त्यो आमी सगळ्योच काही गोष्टी आफ्टर इनोव्हेशन फर्स्ट टाइम अशें करता हय आफ्टर इनोव्हेशन हे फर्स्ट टायम म्हाका एकूच सांगत जाय यू आर द विटनेस आमची मराठी नाट्य स्पर्धा हो गट आनी तियात्र स्पर्धा मोठे उमेदीन कांयच टेन्शन कांयच नासतना जालें त्यांना लायटी दुसऱ्यो आसल्यो. मागीर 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 विशय हो खंय आयलो मागीर हो विशय खंय आयलो आनी आमी सद्या आमी प्रपोजल हायब्रीड लायट आणि LED हॅलोजन लायट करपाचो आमचो विशय आमी ऑलरेडी बी प्लॅना भितर आमी दवरलेलो आसा. PWD कित्याक घेता तुमचे तुमीच कित्याक कशें आसता डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आहा म्हणून आमकां थोड्योश्यो ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सिस्टमान भितर बसचें पडटा आनी डेफिनेटली डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड जेन्ना कंप्लीट जाता जशें आमचे कला अकादमी जेन्ना पयलीं हे सगळ्यो काही गोष्टी हँडल करताले त्या प्रमाणे आमी करता काय बरें चलता डेफिनेटली सो आता टंगस्टन लायट एज अ अल्टरनेटिव्ह म्हणून यूज करता. अरे नाटक सुरू झालं नाही काल सुद्धा व्हेरी नेक्स्ट डे 14th ऑलरेडी युगनायक या संस्थेने आपले नाटक सादर केले त्याच लायटीचे त्याच सिस्टमाचे सो इट इज जस्ट अ फ्रॅक्शन ऑफ 2 minutes फक्त 2 मिनटाचो विषय आशिल्लो फक्त कितें जालें ताजो बॉक्स सेट आशिल्लो तो बॅकअप जो आसा पण घेवपाक शकले ना म्हणून तो विशय So at the end of the day, what is the reply from Kala Academy? इतलेंच सांगा. Because आम्ही म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसत की कला अकादमीचे सायडीच्यान रिप्लाय आमचो इतलोच आसा की ऑलरेडी आमी जो एरर जो आसा तो रेक्टिफाय केलो काय न्ही बाकीची ज्यो कितें मुखार जे आमी जे रिक्वायरमेंट आमी दिल्लो आसा PWD तो जाता तितलो बेगीन आमी तांचे कडल्यान आमी तो काम करून घेवपाचो आमचो आनी हो कितें आमी आज विशय जालो म्हणून आमी हो विशय बरोच पयलू जेंका कोणाचे वाद विवाद नाशिल्लो कारण आमकां खबर आसा म्हजी टीम आसा कला अकादमीची म्हणून ते काही गोश्टी आमी केल्यो. ग्रीन रूमान सुद्दां खूबसो प्रॉब्लम येयलो अशें तेणी AC लिकेज जाताली हांवें ऑलरेडी तुका म्हणलां मरे हांवें सांगलां मरे म्हाका हें सांग तुमी ह्या प्रश्नाक उत्तर दिवचे पयलीं हांव तुमकां चड कांय उलयना तुमी तो बायट दिला पळय तेजे बाद तुमी पत्रकार ते बारीक विचार करा म्हाका एक सांग पळय कला संस्कृतीक मंत्रीचें नांव एक मनीस घेता दॅट मिन्स ताका कितले त्या प्रश्नाचें उत्तर रिपोर्टांनी दिवपाक